मोगाच्यानो वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुंचो. 1820 वर्सा पीटर रिशली नांवाचो एकलो मनीस इंग्लंडांतावन ऑस्ट्रेलियाच्या सिडनी शाराक स्टिमरीर प्रवास करतालो. लांब प्रवास आनी तेन्ना वाटेर व्हडलें वादळ वारें जालें, तुफान, आनी त्या तुफानान ती स्टिमर बुडली. आतां ही खरी काणी, काल्पनीक न्हय. तेन्ना ताका आनेक स्टिमरीन दर्यांतलो भायर काडलो पिटराक. दुसरे स्टिमरीर तो 1-2 दीस आसलो. ती स्टिमर बुडली. आतां परत्यान तो दर्यांत आसा. तिसरी स्टिमरीन येवन ताका दर्यांतलो भायर काडलो. कांय दिसान ती स्टिमर बुडली, तिसरी बुडली, परत्यान वो दर्यांत. चवथे स्टिमरीन ताका दर्यांतलो भायर काडलो. ती स्टिमर बुडली. 5वे स्टिमरीन ताका आतां दर्यांतलो भायर काडलो. आनी कितें सांगू, ती स्टिमर बुडली. आतां तो परत्यान दर्यांत आसा. मागीर तो देवा लागीं अशें मागता, देवा, म्हज्या जिवितांत तुजी कितें तरी येवजण आसतली. आसूं, हांव कितें करूं, म्हजी कांय चूक ना. पयली स्टिमर बुडली, दुसरी बुडली, तिसरी बुडली, चवथी बुडली, आतां 5वी बुडली. आतां हांव घडये वाचतलो वा वाचचो ना, सगळें तुज्या हातांत आसा सायबा, जाता तें जावं म्हणून तो आसतना 6वी स्टिमर आयली आनी 6वे स्टिमरीन ताका दर्यांतलो भायर काडलो. आनी तांणी वयर स्टिमरीन व्हरतच ताका न्हाण दिलें, बरें उबेचे कपडे दिले, ताका जेवण खाण दिलें आनी तो बरो जालो. आतां ही स्टिमर सिडनी आतां लागीं लागीं पावूंक आसली. तेन्ना त्या स्टिमरीच्या कॅप्टनान पीटर रिशलीक आपोवन म्हणलें, म्हाका एक उपकार करशी. तेन्ना पीटर रिशली म्हणटा, कॅप्टन, तुवें म्हजो जीव वाटायला, तुवें म्हाका जीवदान दिलां, तुजे खातीर हांव कितें करता, हांवें कितें करूंक जाय. तेन्ना तो कॅप्टन म्हणटा, हे स्टिमरीर एकटी जाणटी स्त्री आसा, खूब बरी, खूब बरी. ती आमकां सगळ्यांक आवय कशी जाल्या. पूण तिणें आपल्या पुताक पळयनासतना 10 वर्सां चड जालीं खंय आनी तिची भलायकी बरी ना. ती म्हणटा, मरच्या आदीं म्हज्या पुताक म्हाका पळोवंक जाय. कितेंय करून म्हज्या पुताक तुमी सोदून काडात आनी म्हाका मेळूंक सांगात. अशें ती परत्यान परत्यान म्हाका आनी आमच्या स्टाफाक सांगता. तूं आतां अशें कर, हांव तुका तिच्या कुडाक धाडटां. तूं तिचो पूत म्हणून एक नाटक कर. बाबडी ती खुशाल जावं, कित्याक ती आनी चड दीस वाचची ना. मरच्या आदीं तरी पुताक पळयला ही धादोसकाय तिका मेळूं. पीटर रिशली म्हणटा, बरें, तुमी सांगलां तें हांव करतां. तेन्ना कॅप्टन पिटराक ते जाणटे अस्तोरेच्या कुडाक व्हरता आनी पिटराक म्हणटा, तूं वच भितर. पिटर पळयता, थंय खाटीर एकटी जाणटेली अस्तोरी न्हिदून आसा. लागीं वचून पळयतना तो कितें पळयतालो, ताका अजापूच दिसलें. ताचीच आवय सारा रिशली ही आसली आनी ती देवा लागीं आपणाच्या पुता पासत मागताली, सायबा, मरच्या आदीं
म्हज्या पुताक पळोवचें, एक भाग तूं म्हाका दी आनी मागीर तूं म्हाका व्हर, अशें ती खतखत्यान उमाळ्यांनी भरून देवा कडेन मागताली खंय, आनी देवान तिचें मागणें आयकलें. हो मागण्याचो फळ. आवयचें मागणें आसा पळया तें खूब बळादीक. कित्याक जेन्ना एक आवय आपल्या भुरग्यां पासून मागता, ती काळजांतल्यान मागता, ती भावार्थान मागता. ती मागीर खंयच्याय धर्माची जावं, खंयच्याय गांवची जावं, जातीची कातीची रंगाची जावं, आवय ती आवय. हें आवयचें काळीज आसा पळया, हें समजून घेवंक भोव कठीण. तशें ती कित्याक करता? कित्याक ती आवय. देवान तिका तशीच रचल्या. चडश्यो आमच्यो आवय आसात पळया, त्यो मोगाळ आनी मोवाळ. चडश्यो, सगळ्योच म्हणूंक जायना, चडश्यो त्यो मोवाळ आसतात. आनी आमची आवय आमचे पासून देवा कडेन मागता. संवसारांत आसतनाय ती मागता, आनी संवसार सांडून वता तशी ती देवा लागीं आमचे पासून मागता. म्हणटच मनशाक पळया, पयलो संबंद कोणा कडेन येता? आवय लागीं. आवयचे कुशींत आमचो जल्म जाता, थंयच आमकां आवयचो संबंद येता. आनी मागीर जल्मातच मागीर दुसऱ्या लागीं आमचो संबंद येता. म्हणटच आमच्या जिवितांत मनशाचो पयलो संबंद आमकां आयलो आमच्या आवय लागीं. आवयनच आमकां ल्हान व्हड केली, आमकां देवाची वळख दिली. आमचे थंय जे कितें गूण आसात ते चडशे आमकां आवय थावन येतात न्ही. देखून आमी आवयक मान दिवंक जाय. बापायक दिवंक जाय, दुसऱ्यांकय दिवंक जाय, पूण आवयक आमी दुखोवंक फावना. कित्याक त्या आवयक लागून ह्या संवसारांत आमी आसा आनी ती आमचे पासून मागता. पिटर रिचलीचे आवयच्या मागण्याक लागून पिटर रिचली वांचलो आनी शेवटी आवयची आनी ताची भेट जाली. म्हणटच जर आमची आवय जिवंत आसा, तिका आमी मान दिवया. मरतच रडून कांय फायदो ना आनी लोकांक दाखोवंक. चड करून आमचो क्रिस्तांव लोक आसा, तातूंय ग्रेस्त लोक, जिवंत आसतना आवयक बापायक कांय व्हडलें ती मोल दिनात. मागीर इंटेराक कितलो खर्च करप लोकांक दाखोवंक सगळें, कांय फायदो ना ताचें. ती जिवंत आसतना आमी तांचो मोग करया, तांकां सांबाळून घेवया. तांचे प्राया प्रमाणे ती एके फावटी आमचें उतर आयकनात, पूण आसूं आमची आवय बापाय देखून तांकां आमी सांबाळून घेवया. आनी जर तर आमची आवय बापाय ह्या संवसारांत नात, तांचे लागीं आमी मागुया. कित्याक आमी तांचे लागीं मागल्यार ती आमचे पासून देवा लागीं विनंती करतली आनी जें कितें आमकां जाय तें देवाक बरें म्हूण दिसल्यार तें आमकां मेळटलें. म्हणजे आवयचें मागणें आसा पळया, तें एक श्रेश्ठ मागणें. जेजूच्या जिवितांत आमकां एक घडीत आयकूंक मेळटा. जेजून आपली परगट जिणी सुरू केल्ली आनी तो आपल्या शिश्यां सांगता काना म्हणल्या एका गांवांक थंय लग्नाक गेल्लो, काजाराक गेल्लो, कित्याक ताका आपोवणें आसलें. आनी थंय ताची आवय मारिया ती गेल्ली. आनी थंय जुदय लोकांचे परंपरे प्रमाणे ते जेवणा वेळार वायन वांटतात. आनी तांकां थंय वायन उणो पडलो काजाराक. हें सायबीण माय मारयेक गमलें आनी ती वचून आपल्या पुताक सांगता तांकां वायन ना. तेन्ना जेजू म्हणटा म्हाका आनी तुका कितें पडलां. पूण ती पुता लागीं वाद घालिना. ती थंय आसल्या कामगारांक म्हणटा तो कितें सांगता तें तुमी करात. आनी उपरांत आमकां बायबलांत हें वाचूंक मेळटा. जुआंवच्या वांजेलांत अध्याय 2 जेजू त्या कामगारांक म्हणटा थंय ती भाणां आसलीं थंयसर, तातूंत उदक भरात. आनी मागीर जेजू तांकां म्हणटा आतां ही व्हरून कारबाऱ्याक दियात. आनी कारबाऱ्यान वायन चाखून पळयलो, एकदम बरो वायन. आनी तो न्हवऱ्याक म्हणटा कोणागेरी पयलो बरो वायन दितात आनी लोक बरो पिवन जाता मागीर मातसो हलको दितात, पूण तुवें पयलो हलको दिलो आनी एकदम बरो वायन मागीर दवरला.
कित्याक कारभाराकय खबर ना आनी न्हवऱ्याक आनी ताच्या घरच्यांक खबर ना हो वायन खंय तावन आयिल्लो. म्हणजे जेजून आपणाचो वेळ पावूंक नासलो तरी आपल्या आवयक लागून ताणें खंय आश्चर्य केलें अशें आमकां सांत जोवांच्या वांजेलांत आमकां वाचूंक मेळटा. तर जेजून आपल्या आवयक इतलो मान दिलो तर आमी दिवं नाका. तर आमी आमचे आवयचो खरो मोग करपी, तिका समजून घेवपी मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.